Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Orina. The Special Investigation Team has said a total of 91 cases have come to them for investigation, and in 4 more cases the recipients are not known. Omveer Singh, IGP Goa, who heads the SIT, admitted that politicians are involved in land grabbing, but refused to name them till there is solid evidence and they are arrested. SIT has so far arrested 15, of whom some have been released on bail. Same people are involved in many cases and they will be re-arrested even if they are released on bail, Singh told media on Friday. The SIT stated that they had arrested Royson Rodriguez, Raju Methi and Sandrick Fernandez. Royson was allegedly on the move from one country to another and was arrested on Thursday at Mumbai airport. We will not spare any of the accused and we are monitoring every case personally, Omveer Singh, IGP Goa said. Goa police owe a lot to the first complainant, Francis Norona, who gave the inside story how the land grabbing by the unscrupulous elements of the Goa was being done. As you are aware, we have already arrested n number of accused in this case. But today, we have caught one of the biggest catch. The 3 main accused, Mr. Raju Methi, Royson and Fernandez, Sandrick Fernandez. Raju and Michael. Michael is the one who was caught in the very first instant, whose name is Sohail Khan alias Michael. Sohail Khan alias Michael and Raju Methi are the brain behind the whole land grabbers. राजू और सोहेल उन लोगों को तैयार करते थे जिनके नाम पोर्टुगीज के नाम से कनेक्ट करते हैं, जिसमें से रॉयसन और सैंड्रिक फर्नांडीज एक ऐसे 2 ग्रुप हैं जिनका मेजर चंक रहा है इस लैंड ग्रैबिंग के केसेस में। अकेला सैंड्रिक फर्नांडीज 64,782 स्क्वायर मीटर और 26 प्रॉपर्टीज के फोर्स्ड डॉक्यूमेंट बनाने में इंस्ट्रूमेंटल रहा, जबकि रॉयसन रॉड्रिक्स इसका भी बड़ा है और 1,30,425 स्क्वायर मीटर 61 प्रॉपर्टीज के फोर्स्ड डॉक्यूमेंट बना करके लैंड ग्रैबिंग कर चुके हैं। राजकुमार इन दोनों के अलावा अपने ब्रदर इन लॉ साले के नाम भी 4 प्रॉपर्टीज को करवा चुका है। रॉयसन रॉड्रिक्स एक देश से दूसरे देश में भाग रहा था और जब ये कल मुंबई एयरपोर्ट से के बाहर निकल रहा था तो हमारी टीम ने टेक्निकल सर्विलेंस और ह्यूमन इंटेलिजेंस के जरिए उसको कल एयरपोर्ट पर ही दबोच लिया। प्रसाद पोल्ची फॉर हेरल्ड टीवी। No, these people are not doing their daily exercise. Hundreds of people have to face severe problems to trudge on foot to the 5th floor to the office of the Excise Department in Mapsa. Even a number of senior citizens have to climb these 100 steps. The reason? The elevator of the building is not working for the last 2 months and none has bothered to repair it. Watch. Hundreds of people have to face severe problems to trudge on foot to the 5th floor to the Excise Department in Mapsa. The reason? The elevator of the building is not working for the last 2 months. No one has bothered to repair it for the last 2 months. Activist Sanjay Badre slammed the government, saying it could blow Rs 5.5 crore on swearing-in ceremony, but does not have Rs 8.5 lakhs to pay to the Building Maintenance Society. गोवा जो मिनिस्टर जे ह्या डिपार्टमेंटाक एक्सायज डिपार्टमेंटाक जो बसता ऑफिस ऑफ द एक्सायज इन्स्पेक्टर ऑफ बार्देस तालुका ही लिफ्ट जी आसा कितके दीस जाले ती बंद आसलेली आसा। जर ह्या ऑफिसान एक सेंट्रल मिनिस्टर येवपाचो जर आसा तर गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा ही
की जी लिफ्ट जी आसा न्ही ही ताबडतोब सारखे करतले. इवन सुद्धा रस्त्याची सुदारणा जातली हांगा. शपथ घेवपाक 5.5 कोटी हे खर्च करतात. तांकां पोटां भरपाक एका दिसान पयशांचो चुराडो करतात. पूण गव्हर्मेंटान घ्या ही लिफ्ट सारखी करूंक शकना आनी सोसायटीचे सुद्धा 8.5 लाख रुपया हांगा दिवपाचे आसा. आनी गव्हर्मेंट वयर चलयता ते एक भारतीय जनता पार्टी सरकारान ही एक्च्युअली प्रायव्हेट बिल्डींग सरकाराक लज आसपाक जाय स्वताची बिल्डींग ना म्हणून सांगपाक. सरकार हे गव्हर्मेंट जे आसा न्हू हे आपले कोणाचे आसा न्ही ही कोणाचे ऑफिस आसतले कोणाचे बिल्डर जो आसतलो ताका घट करून हे आमचे पयशांचो चुराडो करता हो. ही बिल्डींग जी आसा न्ही ही प्रायव्हेट बिल्डींग आनी गव्हर्मेंटाचे ऑफिस वयर आसा वयले फ्लोरार आसा. एक्च्युअली हे सकयल आसपाक जाय. हे ऑफिसां बांदपाक केन्ना रावले आमी देश स्वतंत्र जाला म्हणटा 75 वर्सां जाली आनी गोंय स्वतंत्र जावन कितली वर्सां जाली आनी म्हापसा बार्देस तालुक्यासून अख्ख्या गोंयांत हेजो टुरिझम सरकाराक एक्सायजाचो पयसो जो येता न्हू आनी खंयचेच हांगा बाकी तालुक्यांसून येना. पूण हांकां स्वताची बिल्डींग ना. फूड अँड ड्रग्साक हेंच्यांनी बरी बिल्डींग बांदली. हांव आतां मुखार 2 नोरेत म्हणे जाल्यार एक्सायज डिपार्टमेंटान येता म्हण म्हाज्यान कशें आहा की शक्ती प्रमाणे आमच्या वयर चडोन डेली 100 पावडे वयर चडचे पडटा. 100 पावडे आनी एक झेरॉक्स कॉपी जाय जाल्यार परत घालून परत 100 पावडे वयर चडचे पडटा. आनी 2 म्हयन्या वयर जाले की एक्सायज डिपार्टमेंटान वयर वचपाची 5 फ्लोराचेर जी लिफ्ट आहा 2-2.5 म्हयने जाले बंद आहा. आनी व्हड येता तो येदी व्हडली जीप आनी कशी उदीक ना जाल्यार घुंवून पडोन मरपाचें म्हणजे बाटली हातीन घेवन कशें ना कशें वयर वयचें पडटा. कित्याक की आमची लायसनां टायम टू टायम आमकां फारीक करची पडटा. चुकात जाल्यार आमकां फायन आहा. आनी गव्हर्मेंटाक खबर ना थंय बसून हे 5 मजल्याचेर वयर हें घातलेलें आहा आनी 5 मजल्या तर ही ऑफिसां 5 मजल्याचेर कित्याक ही ऑफिसाची डेली युजाची तुमी घाला पयली ते सायडीन केन्ना केन्ना वयर सकयल जाता आनी 100 स्टेपां 5 मजली हे गव्हर्मेंटान कितें तरी एक्शन घेवपाचें आनी लोकांक सुविधा बरी दिवपाची. सद्या आतां 100 स्टेपां वयर चडून तुमकां वचूंक जाय. वयता आमी पूण थकता. Prakash Karekar for Herald TV. A fishing trawler from Beti jetty, which was anchored at Kampal, ran aground at Miramar Beach Thursday night. Due to a weather warning by the Met Department, the trawler was anchored at Kampal and the crew was unable to venture into the sea for a catch. Unfortunately, the trawler lost anchor and drifted to Miramar Beach. Due to a weather warning by the Met Department, a trawler was docked at Kampal. The trawler lost its anchor and ran aground at Miramar Beach. The trawler engine also gave way, leaving the crew stranded. काल ती 7:30-8 सुमार तेजर रोप ऑफ द एंकर तुटलो. ओके. आणि ती बोट तेणी स्टार्ट मारता इंजिनूय चलोना जालें मागीर. फ्रॉम कांपाल टू मिरामार ती बाय लो करंट आसलो तेन्ना ती थंय शिफ्ट जाली आनी तिका वयर पडलेली. ते फिशिंगेक वचोंकूच नासले. ओके. ते रेडी करून रावले थिंगा एंकर करून 2 दीस जाले ते थिंगाच एंकर करून बिकॉज वेदर वॉर्निंग वॉज ते. सो ते थिंगा एंकर करून आसले तो अंडर करंट लो टायड जावन तो हेजो एंकराचो रोप कातरलो आनी ती शिफ्ट जाली. शिफ्ट जाता आसतना ते बेगीन ते इंजिन स्टार्ट मारले इंजिनूय चलोना जालें. वारो एकदम वारो टायट आसलो. लेबरर आसले इन्क्लुडींग कॅप्टन. सो तेंका येवपाकूय वचना आनी कोण वचपाकूय जायना. थिंगा राफ आहा थिंगा वसाडूय पडटाली कांय करूंक जायना जालें. त्या तांडेलाक फोन मारलो आमी आनी ते कडेन एक रोप गेलो आनी तो रोप गेलो आनी जेटस्पीक बांदलो आनी तो वयर दिलो आनी एक 10-15 लोक तो टायट करता आनी बोटीक एक रोप बांदलो आनी सगल्यांक मागीर आमी ते तिगूय लायफ गार्ड आनी ती जेटस्की थिंगा सायडीक रावली आनी सगल्या मनशांक त्या रोपार आमी सारखे सेफ डिस्टन्स देंवयले. आनी जरी तर ते लायफ गार्ड येना जाल्यार तेन्ना ऑलमोस्ट व्हेरी रिस्की आसलें फूल नायट. Sagun Gadi for Herald TV. The Margao Municipal Council has cleared and cleaned the bookshelves holding 1,500 rare books. On 18th August 2022, Herald had highlighted how tube light fixtures, plastic buckets, boxes and even uniforms of the civic staff hanging on the racks of the rare book section. MMC also assured to take up for discussion the 13 suggestions given by Goa University experts during the next council meeting. But now a new question arises.
Is a sweeper handling the book issue counter of the MMC library? After Herald published a photo and a story of tube-light fixtures, plastic buckets, boxes and even uniforms of the civic staff hanging on the racks of the rare book section of MMC, it was cleared and cleaned. Herald's pursuit of the story has now revealed that in the absence of professional staff, a sweeper is handling the counter of the library. Furthermore, the file to purchase a new computer to maintain the records of the books has been pending approval for the past 1 year. We have cleaned the racks and staff will not repeat this behavior, Assistant Librarian Roshni Desai said. Chief Officer of MMC Rohit Kadam and members of the Library Committee have been urged to look into the matter seriously. Former MMC Chairperson Savia Coutinho has strongly criticized MMC for failure to maintain the municipal library. Marcus Gonsalves for Herald TV. Union Minister of Jal Shakti Gajendra Singh Shekhawat launched the QR code for payment of water bills in Goa in the presence of Chief Minister Pramod Sawant, PWD Minister Nilesh Kabral and WRD Minister Subhash Shirodkar. A QR code for identification of lakes of Goa was also launched. Chief Minister Sawant lauded the achievement of 100% coverage of Har Ghar Jal under Jal Jeevan Mission. He also talked of Gram Swaraj. Listen in. Union Minister of Jal Shakti Gajendra Singh Shekhawat launched a QR code for payment of water bills in Goa. A QR code for identification of lakes in Goa was also launched. CM Sawant also lauded achievement of 100% of Har Ghar Jal under Jal Jeevan Mission. देशातले पहिले राज्य गोवा हे ठरले हर घर नल से सर्टिफाइड स्टेट जावपी पहिले राज्य ठरले म्हाका मना खूब खोस भोगता खूब बरें दिसता हर घर नल से जल दिवपी पहिले राज्य तर QR कोडिंग आमी डायरेक्टली QR कोडिंग फॅसिलिटीज फॉर द बिलिंग दिवपी गोय हे पहिले राज्य आसा डायरेक्टली QR कोडिंग थँक्स फॉर द TGSB बँक तांच्यानी सपोर्ट केलो इन इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट ऑल्सो एंड PWD डिपार्टमेंट ऑल्सो फॉर QR कोडिंग स्पॉट बिलिंग सिस्टमात TGSB बँक हिज ऑल द ऑफिसर्स तांच्यानी आमकां सपोर्ट केलो त्या खातीर तांकांय बी हांव देव बरें करूं म्हणटा पण हातूंतल्यान आमी आमची बिलिंग सिस्टम इम्प्रूव केली कलेक्शन सिस्टम इम्प्रूव केली विच हेल्प्स फॉर द स्टेट आमी पार्टनरशिप बेसिसात ह्या राज्याचो विकास करूया आमी आतां म्हटलें की आमी उदक पावयलें आमी प्युरिफायड उदक पावयलें पण तें मेंटेन जर दवरतलें आसत जाल्यार तितून जनभागीदारी इम्पॉर्टंट आसा म्हणजे गांवांतलो पंच आसतलो सरपंच आसतलो गांवांतले लोक आसतले हे सगळे मॉनिटरींग करपाक जाय आसत जाल्यार कंप्लिटली लोकांचो सहभाग लोकांचो आस्पाव आमच्या खातीर तितकोच इम्पॉर्टंट आसा अदरवायज इट इज नॉट पॉसिबल आम्ही म्हणटा की खंयचेय मिशन आसूनी स्वच्छ भारत मिशना पासून ते बाकीची सगळी मिशन जर आम्ही राबयतले आसत जाल्यार लोकांचो तितको सहभाग आमकां गरजेचो आसा. Devendra Kankar for Herald TV. Jai Damodar Association blames temple secretary for Mahaganpati Devasthan Kandola temple theft. Association president said that adequate security was not ensured for the temple and questioned if the gold was insured. He also lashed out at Mamladar and the management of Goan temples. Jai Damodar Association blames temple secretary for the Mahaganpati Devasthan Khandala temple theft. The association president said that the adequate security was not ensured for the temple and questioned if the gold was insured. भितर वळून FIR करून पुलिसेन इन्व्हेस्टिगेशन करपा जाय नाजाल्यार ती केस काडून स्पेशल इन्व्हेस्टिगेशन टीमा कडेन दिवपा जाय हांव ताजो हात आहा म्हूण सांगपाक हांव शकना कित्याक आय एम नॉट द कन्सर्न ऑथॉरिटी टू टेल or to investigate. 2000 सालान जेन्ना तुम्ही कंप्लेंट बी करतले की रिगार्डिंग कितें केलें कंप्लेंट केल्या मॅनेजिंग कमिटीन कंप्लेंट केल्या आनी पुलिसेन पंचनाम बी केला तुम्ही म्हणता की सेक्रेटरी जबाबदार आहे का सेक्रेटरी जबाबदार म्हणजे कित्याक ही इज द रिस्पॉन्सिबल पर्सन टू लूक आफ्टर द देवस्थान जेन्ना देवस्थाना कडेन कोर्टांनी जेन्ना पळय तुजी एसेट आहा तेन्ना तुवें ते भशेन प्रिलिमिनरी मेजर्स घेवन तुवें प्रिकॉशन घेवपा जाय चोरी न जावपाक बट तुवें तें इन्शुरन्स केला भांगराचें काय ना म्हण तें पळोवपा जाय कोट्याची भांगरा इन्शुरन्स केला काय ना म्हण तें पळोवपा जाय 10 लाखाचो चोरी जाली न्ही आतां तो 10 लाख म्हणटा आतां 10 लाख काय 25 लाख म्हणटा कळना कित्याक तांचे कडेन इन्व्हेंटरी आसा ही सारकी ना अशें ते म्हणटात जो पर्यंत इन्व्हेंटरी मामलेदार ती चॅक करून सारकी व्हेरीफाय जर करना तो पर्यंत कळचें ना वॉट इज द अमावंट ऑफ गोल्ड एंड ऑल आनी 3-3 म्हयन्यांनी मामलेदारान चेक करपाक जाय तो करना चेक कायद्यान सगळें आसा डिटेड अकाउंट ऑडिट अकाउंट तांकां जाय तशें करतात बजेट 10 लाख म्हणटात
पयशे मोडटा 25 लाख विचारतलो कोण ना आनी हांव ह्या इतली वर्सां सरकारा बरयता मामलेदारा बरयता आनी कितें बरयता कांयच जायना आनी मामलेदारा फोंडे मामलेदारा केस जर घालनाय 2009 केस घाल्ली आहा अजून देखून फोंडे मामलेदार केस चलयता सांगपा लज दिसता आनी देवस्थान एक्ट कितें सांगता खबर आहा तुका 24 तासां भितर मामलेदारान ताजेर निर्णय दिवपा जाय म्हणून हे मामलेदार जे पळय बसयल्या ते सगळे कदेल तापोवपाक आनी बॉल्सून भरपाक बसयल्ले आहा ताका लागून ही देवळांची गोंयची परिस्थिती सामकी पेड्डेर जाल्ली आहा तुमी आज गोंयची भायर वचून देवळां पळयात कशी देवळां प्रॉस्पर जाल्ली आहा कशी सेक्युरिटी आहा आनी कितें आहा गाडी दवरता ती सेक्युरिटी भितर सर ती सेक्युरिटी पयशे जमी घालता ती सेक्युरिटी टॉयलेट आहा ती सेक्युरिटी आनी हांगा कितें आहा आमच्या हांगा सेक्युरिटी म्हणजे झिरो. प्रसाद पोलजी फॉर हेरल्ड टीवी. Chief Minister Dr. Pramod Sawant on Friday said that the government has proposed a new scheme for journalists whose services were affected due to COVID-19. He further affirmed that criticism of the state government is always welcome, but on the other hand, it should be constructive too. Goa being a tourist state, while highlighting certain issues, Sawant pointed out that the state is shown in a bad light. Sawant also urged journalists to play a vital role in exploring Goa's hidden gems and tourist spots to help Goa become India's tourism capital. The government has proposed a new scheme for journalists who were affected during COVID. Chief Minister Pramod Sawant affirmed that criticism of the state is welcome, but it should be constructive too. Sawant also urged journalists to play a vital role in exploring Goa's hidden gems. हांव इतकें सांगपाक सोदतां हें सरकार जर्नलिस्टाच्या प्रती सेन्सिटीव आसा जेंकां हांवें ताका ऑलरेडी सांगता जेंचे कॅमेरा आनी लॅपटॉप हेज्यो ज्यो स्किमी उरल्या त्यो फायल प्रोसेस कर आनी जाता तितके बेगीन तांकां कंप्लीट करून दी. एके वटेंतल्यान प्रोटेक्शन दुसरे वटेंतल्यान सेक्युरिटी आनी तिसरे वटेंतल्यान आमी खरेंच विचार करता म्हाका खबर आसा की जर्नलिस्टाची कोविडांतल्या उपरांत आर्थीक स्थिती आनी ह्या हो हांव बिझनस म्हणचो ना बट ह्या एक सामाजीक चळवळींतल्यान वयता आसतना तुमकां सगळ्या जाणांक खूब कठीण प्रसंगांतल्यान तुमी इंडिविज्युअली वयता ती दोन तरेन एक ग्रामीण पत्रकार आनी तुमी पत्रकार जे रेग्युलर पत्रकारिता हातूंत आसा तांकां एक विचार करता तुमच्या कडेन सगळ्यां कडेन कन्सल्ट करून सपोर्ट करप म्हणजे हांव पेन्शन म्हणना की तुमच्या पुराय बिझनसान कशा पद्दतीन सपोर्ट करप. इवन एक 2-3 स्किमी आमच्या तकलेंत आसा तुमकां सपोर्ट करपा खातीर बट डेफिनेटली सरकार विचार करता की तुमकां सपोर्ट करपाक जाय बट निश्चितच रित्या फुडल्या एक 2-3 म्हयन्या भितर तुमच्या कडेन डिस्कस करून कशा पद्दतीन सपोर्ट करपाचो ह्या कन्क्लुजनाचेर आमी येता. तुमच्या सगळ्यां कडल्यान बऱ्या पत्रकारितेची अपेक्षा आसा. डेफिनेटली सरकाराचेर टिका केली म्हणून हांव भिना परत सांगता हांव सरकाराचेर टिका केली म्हणून हांव भियेना बट ती कन्स्ट्रक्टीव आसची डिस्ट्रक्टीव आसची न्ही. गोंयची म्हाका दिसता 7 अभयारण्यां कितल्याशाच लोकांनी आजुनूय पळोवंक ना म्हणजे आपले म्हादय अभयारण्य आसतलें किंवा खोतीगांव अभयारण्य आसतलें किंवा आमच्या सतपाल जे अभयारण्याचो एक भाग आसा थंयसर कितलेशेच म्हणजे गोंयचेच लोक पावोंक ना. म्हणजे आज हांव दिवार आयलंडाचेर आसा हार्डली खूब कमी लोक दिवार आयलंडाचेर पावले आसतले. हे एक्सप्लोर जर करतले आसत जाल्यार ते लोकां समोर प्रोजेक्ट करपाक जाय. आमी एके वटेंतल्यान वेगवेगळी गोंयांत आसलेली आयलंडां आसात ही प्रोजेक्ट करप गरजेचें आसा आनी ते सगळ्यांत बरे प्रोजेक्ट जर कोण करूंक शकता आसत जाल्यार द मिडिया पर्सन तुमी प्रोजेक्ट करपाक शकता आनी निश्चित रित्या तुमी प्रोजेक्ट करतले आनी सरकारान घेतलेलो ध्यास ह्या अमृत महोत्सवी काळात गोंय राज्य टुरिजम दृश्ट्या देशाची राजधानी जावची ताका तुमी हातभार लायतले. The Murmugao Municipal Council, led by Chairperson Leo Rodrigues and Vasco Councillor Shami Salkar and Councillor Girish Borkar, undertook an anti-encroachment drive. Roadside fruit vendors in Vasco Market were removed and let off with a warning. The vendors will later be shifted to 2 locations. The Murmugao Municipal Council undertook an anti-encroachment drive in Vasco. The encroachers were let off with a warning. आम्ही आज हें केला ड्रायव्ह गेलो की तांकां सांगलां की पळयलां की मंडे सावन तांकां आमी क्लियर करतले कित्याक आतां तांकां हें दिल्या वॉर्निंग दिल्या आनी तेमी सगळ्यांनी भितर वचपाचें कोण वेंडर आहाय तांकां आमी तांकां थोडे वेंडरांक भितर घातले 2 मार्केट केलेले. एक ती ओल्ड फीश मार्केट आसली ती आमी रेनोवेट केला आनी तिंगा फूटवाल्यांक बसयले तांकां थोडे फूटवाले गोंयकार आहाय तांकां आमी थिंग व्हरून घातले. थोडे बसताय ते थोडे आमी हे मार्केटान घातले ते फीश मार्केट आतां आनी रेनोवेट केली ती आतां आमी थिंगा जे आसली ते फीश मार्केटान घातले थोड्यांक. तशें करून आमी तांकां हें केलो आमी तांकां लिस्ट केलो हांवें आमच्या EMI सांगलां ऑफिसराक तांकां सांगलां तें लिस्ट कर थोड्या हिंगा थोड्या थिंगा आमी प्लेस आहा थिंग घातले
आनी रस्त्यार आमी कोणाक बसपाक दिवपा न्हय. बेजिकली एक क्वेश्चन लिव आतां तूं म्हणटा हिंगा घालता म्हणटा सगळे फ्रूट वेंडराक हे फ्रूट वेंडरूय भितरलेच विकतले थिंगा ऑलरेडी ते लोक थिंगा म्हणटा कंजेस्टेड जाले कितले लोकांक म्हणटा तुमी भितर हे शेडीन बसयतले. सद्या 2 वर्सां आमकां मारपा जाय 2 वर्स काडपा जाय आमचे मार्केट फीश मार्केट जाता ते 2 वर्सां भितर आमकां एडजस्ट करून बसयतले 2 वर्सां आमकां 2 वर्स मेळ्ळे 1.5 वर्स मेळ्ळे पुरो आमी एडजस्ट करून मागीर ते ऑटोमॅटीक ते थिंग वयतले बरें ती फूड वेंडर आय न्ही ती गोंयकार आय ती एरिया क्लियर जातली. कावन्सिलर वॉर्ड कावन्सिलर बाय शमी सरकारान हो इनिशिएटीव घेतला विथ द चेअरमॅन आनी सगळे लेबर म्युन्सिपालिटीचे कित्याक एक हांगा कशें जाला लोकांक वास्कोकारांक पार्किंगचो प्रॉब्लम आहा. पार्किंग प्रॉब्लम खातीर हे फ्रुट्सवाले जे तेंच्या जागो आसतना पण आनीक जास्ती वाडयला म्हणून तांकां आमी कंपाउंडाच्या भितर घातला फेसिंग टू द रोड सायड आनी तांकां आमी सांगला हे तुमी भितर रावन विकपाचें भायर रावन विकपाचें न्हू. ते आतां कितें जाता फ्रुट्स घातले तेणे भितर पण भायर खुर्ची घातले आनी बसल्या ते अजून चालू आसा सो दॅट कस्टमर्स गेट एक्सेस तांकांय बरें वेवस्थीत जावन म्हणून हो ड्रायव्ह केल्लो तातूंत आमी जो मेन सालगांवकाराचो जो रोड आसा सिटी सांगतलो ताज्या बद्दल तो फूल रोड ब्लॉक जाता लोकल मार्केट घालता. Kiran Borkar for Herald TV. Janmashtami, also known as Gokulashtami, is the blissful celebration of Lord Krishna's birth. The celebration takes place for 2 days. Major celebrations of Janmashtami takes place at midnight as Krishna is said to have made his divine appearance at that hour. The statue of infant Krishna is bathed and placed in a cradle, which is rocked, following which an aarti takes place. Watch the Janmashtami celebrations at Vittal Rakumai Temple, Ansabat, Mapsa. Janmashtami, also known as Gokulashtami, is the blissful celebration of Lord Krishna's birth. Janmashtami was celebrated with great devotion at Vittal Rakumai Temple in Ansabat, Mapsa. Govindaya namo namaha. Bhagavan Gopal Krishna Maharaj ki jai. Vasudeva Pradyamna Damodara Vishwanatha Mukunda Vishnu Bhagavan Namaste. Matsu Paranaguda. Dahi Handi, which is part of Krishna Janmashtami festival, is celebrated on a grand scale. As part of the festival, youngsters called Govindas dressed in colorful attire try to reach an earthen pot containing buttermilk suspended mid-air and break it. The Dahi Handi program was celebrated at Sri Kamleshwar High School and Higher Secondary School, Korgaon.
Prakash Karekar and Makbul Majumani for Herald TV. The last day of Akhan Bhajani Saptah was celebrated with religious fervour and colourful display of traditional festivities at Sri Nagesh Temple, Nageshi. There were 7 days of continuous prayers and festivities at the temple. This is a 175-year-old tradition, elders stated. Catch this great tradition of religion and culture. Akhan Bhajani Saptah at Sri Nagesh Temple, Nageshi is a 175-year-old tradition. In between it stopped for some time. Today it is about 70 years since it restarted. 100 वर्षानंतर काही काळासाठी हा सप्ताह बंद राहिला आणि भारतात एक भ्रमण करता करता एक ऋषी या ठिकाणी गोमंतकात आले होते. ते या ठिकाणी आल्यानंतर त्यांना दिसलं की या ठिकाणी हे नामस्मरण बंद राहिलं आणि त्या ऋषींचा त्यांनी एक अंगवळणी लावून घेतलं होतं की भजनी सप्ताह जाईल तिकडं चालू करायची. त्याच्यातून प्रचार करायचा. हिंदुस्थानात जी राजवट होती, विदेशी राजवट होती, तिला या अभंगातून बाहेर घालून दाखवायचं हा त्यांचा एक मुख्य हेतू होता. म्हणून त्यांनी बऱ्याच ठिकाणी हे सप्ताह सुरुवात केले. नागेशीचा सप्ताह बंद पडला म्हटल्यावर त्यांना खूप वाईट वाटलं आणि गावातील काही लोकांना जमवून त्यांनी हा सप्ताह परत सुरुवात केला आणि तो सप्ताह परत सुरू केल्यानंतर आजतागत हे 17वं वर्ष आहे की या ठिकाणी हा सप्ताह अखंड असा चालू आहे. बरेच वर्ष पयलीं आमकां जाणटेल्यांनी सांगलां की काही गांवांत ह्या रोगराई आयली आणि ती रोगराई नश्ट जावपा संबंधी काही लोकांनी आणि त्या वेळार काही एक जगन्नाथ बुवा म्हणून हांगा आयले आणि तांणी हो त्या वेळार पयलीं सप्ताह सुरवात केलो. सादारण 136-37 वर्सां ह्या गोश्टीक जातली. ताच्या नंतर तो लोक बरे जाले, सगळे जाले आणि कालांतरान तो सप्ताह काही मदीं बंद करून आतां ताका परत सुरवात जावन सादारण 70 वर्सां जाली हो भजनी सप्ताह अखंड परत चालू आसा. तेन्ना नागेशाच्या चरणा कडेन आमी मागतात की हो असोच फुडें चालू उरचो आणि सगळ्या गांवचें कल्याण जावचें. Sagun Gowde for Herald TV. And that's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news alerts, please follow us on Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.